संविधान संविधान कोकणी संविधान संविधान कोकणी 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 आवय तुका पट्टा पाया तुझी घोषणा आख्या गोया आवय तुका पट्टा पाया तुझी घोषणा आख्या गोया आवय तुका पट्टा पाया तुझी घोषणा आख्या गोया देखून आमचो ताट कोणो आवय तुका पट्टा पाया तुझीच घोषणा आख्या गोया आवय तुका पट्टा पाया तुझीच घोषणा आख्या गोया गोय आमचे राज राजभास कोकणी गोय आमचे राजभास कोकणी हिंदू न्हय क्रिस्तांव आमची कोकणी भयण भाव हिंदू न्हय क्रिस्तांव आम्ही कोकणी भयण भाव हिंदू न्हय क्रिस्तांव आम्ही कोकणी भयण भाव कोकणी भास मना मनात कोकणी भास संविधानात कोकणी भास मना मनात कोकणी भास संविधानात कोंकणी उलय कोंकणी बरं कोकणीतल्या सरकार चलय कोंकणी उलय कोंकणी बरं कोकणीतल्या सरकार चलय आमचो आयचो दीस हो स्वाभिमानाचो दीस. कोंकणी राष्ट्राची मान्यताय मेळ्ळी, संविधानाक पावली, पूण इतल्यान जालें ना. खरें म्हळ्यार गोंयच्या सगळ्या कोंकणी लोकांनी गोंयकारांनी ह्या भाशे पसत जे जे लाभ आसात, जे जे अधिकार आसात ते सरकारा कडेन मागपाक जाय आनी कोंकणीची उदरगत कशी जातली हाजेर चडांत चड अभ्यास करून ताजेर लक्ष दिवपाक जाय. सगळें सरकार करतलें म्हणून रावलें म्हणून जायना. जे आमचे अधिकार आसात, जे आमकां जाय, आमचे भाशे खातीर आमकां जाय ते सरकारा कडेन मागून तांचे कडल्यान करून घेवप हें खंयच्याय लोकशाही राज्याचें खरी देख वा ही बुन्याद. आमी फाटलीं इतलीं वर्सां कोंकणी खातीर वावुरतात आनीक जायते जाण शिणटात की सरकार हें करना तें करना, पूण हांव जाल्यार म्हणन गोंयकारांनी सरकारा कडेन मागचें, अधिकाऱ्यां कडेन मागचें आनी कोंकणी पसत जें करपाक मेळटा तें करून ही भास जगभर पावोवची, समृद्ध करची. आता मी पळयलां की जे मराठी आसात ते मराठी मातृभाशा करा म्हणटा गोंयची, सो तेजेर कितें सांगपाक सोदता तुमी? खंयच्याय राज्याची राजभास ही खंयचे लोक जी भास उलयतात, ज्या आवयच्या पोटाक त्या भुरग्याचो जल्म जाला तिची जी भास ती आवय भास अशें स्पश्टीकरण फक्त भारताक न्हय, फक्त गोंयाक न्हय, आख्खे जगार मानलां. तेन्ना ह्या स्पश्टीकरणा प्रमाणे गोंयची राजभास ही कोंकणीच जातली आनी कोंकणीच आसची. हांगा जरी बाकीच्या भाशांनी पेपर चलतात, दैनिकां चलतात वा आनी खंयचे पुस्तकां येतात किंवा एक थोडे प्रमाणात कोणी उलयतात अशें म्हणून ती भास राजभास जावपाक शकना. प्रत्येक भारतांतल्या संविधाना प्रमाण प्रत्येक राज्याक एक भास दिल्या आनी ती भास तांची आवयभास जी आसा थंयच्या चडांत चड पॉप्युलेशनाची, चडांत चड लोकसंख्येची त्या भाशेक तांणी मान्यताय दिल्या. संविधान त्या भाशेक मान्यताय दिता. हांगा आमी आनीक एक लक्षांत घेवपाक जाय, आमी जर कोंकणी बरोबर आनी खंयचीय भास आमकां राजभास जाय म्हणून जर मागपाक लागले जाल्यार ह्या गोंयाक ज्यो सरकारी नोकऱ्यो आसात, जी सरकारी पदां आसात, तीं पदां फाल्यां त्या भाशेकांक आमकां दिवची पडटलीं. तेन्ना आमकां ती न्हयकारपाचो अधिकार उरचो ना. हें शाणेपण लक्षांत घेवन जे कोण राजभाशेचो जो कायदो जाला त्या कायद्याक लुडबूड करपाक सोदतात तांणी शाणेपणान हाजेर विचार करचो. एक फावट गोंयान ठरयलें आमची राजभास कोंकणी ही आयुश्यभर कोंकणीच उरची, शासनाची कोंकणीच गोंयची राजभास उरची आनी तें जर उरलें जाल्यार गोंयकार जो आज तरणाटो आसा तांचें हित साध्य जातलें, तांकां गोंयचे जॉब्स मेळटले. मातशें दोळे उक्ते करून जर पळयलें जायत जाल्यार आज इतर भाशीक आमच्या डिपार्टमेंटांनी, पोस्टाक, LICक, बँकांनी आमच्यो नोकऱ्यो काबीज करपाक लागल्यात.
हाजेर दोळे उक्ते करून मातशे पळयात आनी कितेंय तरी ताजेर उपाय काडात आनी गोंयकारांनी भायर वचून जॉब करचे परस गोंयच्या तरणाट्यांक हांगा ह्याच आमच्या गोंयांत जॉब प्रोवायड करात. सगळे सरकारी नोकऱ्यो ज्यो आसात त्यो आमच्या तरणाट्यांक मेळच्यो जाल्यार आमी खऱ्या अर्थान स्वतंत्र जाले, खऱ्या अर्थान आमी कोंकणी मनीस जाले अशें म्हणप समजतलें. 20 ऑगस्ट 1992 वर्सा कोंकणी भाशेक राष्ट्रमान्यताय मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन कोंकणीची उदरगत आनी खोट्यान जावपाक पावली. कोंकणी भास देशाच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत पावली आनी जायत्यो वाटो आमकां उक्त्यो जाल्यो. आयज ही राष्ट्रमान्यताय म्हळ्यार एक तरेचो पुलूच अशें हांव धरतां. आमी मानतात की ह्या पुला वयल्यान एका जाग्या वयल्यान एका वाठारांतल्या मनशाक दुसऱ्या वाटेन वचून आपलेपण तिगोवंक मेळटलें. आपली भास, आपली संस्कृती, आपलें वेगळेपण जें आसा तें एकामेकाक सांगूंक मेळटलें. अशे तरेचो हो आयचो दीस आमकां एक वेगळो सुवाळो घेवन येता. ही भाशेची समृद्धी अशीच चडांत चड वाडत रावची. सगळे लोक जे आसा ते तांचे भितर सद्भावना जावची. एकामेकां भितर आपलेपणाचें जें उलोवप आसा तें जावचें. बऱ्यो संदी तांकां प्राप्त जावच्यो. साहित्यीक आनी हेर जे कलाकार आसात ते भायर बाकीचे सगळे जे मनीस आसात तांकां सगळ्यांक बरे तरेचो वावर करपा खातीर कोंकणींतल्यान तांकां शब्द संपत तांचे मदीं तयार जावची. पुस्तकाचेर पुस्तकां येवची. भुरग्यांक वाचनाची गोडी लागची. अशें जो वावर शणै गोंय बाबांनी त्या वेळाचेर केलो आनी तांच्या मनात जें सपन आशिल्लें तें सपन साकार करपा खातीर ताणें स्वताक जो वावर केलो तोच वावर आतांची जी पिळगी आसा त्या पिळगे मदीं येवचो. तांकां एक इच्छा जावची की अशे तरेचो वावर आमी करचो की जाका लागून आमची कोंकणी भास निवळ जैतवंत जातली, खूब फुडार ताजो बरो जातलो, सुगूर जातलो अशें हांव मानतां. आनी सगळ्याक तुमकां जय कोंकणी, जय गोंय. तांच्या पावलांनी देशाचो भर काडून वावरूंक जाय सगल्यांनी. जय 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 हिंद भारत. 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 विज्ञान जावं खुशाल मोडार आमी पावला खूब मुखार.